मोगाळासर पदवेदारा देवा तूं आदी आसुल्लोय आतां आसाय. तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय. तुका वळख काडल्या भुरग्यां सांगाता, भावार्थी लोकां सांगाता, सगळो दीस तुका अर्गां दिवंक, तुका होगळाप दिवंक, तुका महिमा दिवंक आनी तुजें उतार आयकून कुरपात जोडूंक अवकाश आमकां खर दिलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तशेंच ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना. न्हय पदवेन वा बळान, बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्त्यान, सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणाच्या मनोभावान ती सुवार्थ आमी मानून घेवन ही आमची जिणी तुज्या महिमेक आनी मानाक फावो जाल्ली जावं. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जेजू क्रिस्ता ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, कशीं आसात तुमी? बरीं आसात. आमी यूट्यूबार देवाचें उतर आयकताना मदें एक एडवर्टायज येता, डॉक्टर रोगी कुमार म्हणून. आयकलाय? तशें आमी बरीं आसा. कोणा बरीं? डॉक्टर रोगी कुमार तशें गी न्हय. केदाळारी आमी बरीं आसा म्हणटाना आमच्या कुडी विशयांत आमी उलयना वय मू. खंयच्या विशयांत आमी उलयता? आत्म्या विशयांत. म्हजो आत्मो बरो आसा, देवाक वळखला आनी समाधानीन आसा, हें आमी उलयता वय मू. कूड ह्या संवसारांतल्या एनवायरमेंटाक बली जावन आसता. एक दीस वयर, एक दीस सकयल आसता ती वय मू. पूण आत्म्यांत आमी बरीं आसा, दादोशी आसा, शांतीत आसा, समाधानांत आसा. आसात गी नांव? वय मोगाळ भावा भयण्यानो, देखून तुमी जाणात आमकां सुटका मेळ्ळा वय, मेळ्ळा मू. ती आणकी चडीत जायची की उणें जायची? आमकां जैत मेळ्ळा वय मू. त्या जैतांत आमी आणकी मुखार वचाची की फाटीं येयची? आमी भावार्थांत आसा वय मू. तो भावार्थ उणें जाय की वयर वचाची? प्रेज द लॉर्ड. ह्या खातीर आमी कितें करीची? आणकी सुटका, आणकी जैत, आणकी भावार्थी जिणी आमकां मेळाची तर आमी कितें करीची? आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, ಬೆಳ್ಳಿ ಇಂದ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ವಾಕ್ಯದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದ ಅಲ್ಲ ಬಂಗಾರದಿಂದ ಅಲ್ಲ ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ एक जेजू क्रिस्ताचें आमोलीक रगत, जेजू क्रिस्ताचें नांव आनी जेजू क्रिस्तान दिवचें तें देवाचें उतार, हे तीन तुका म्हाका आणकी सुटका दिता, आणकी जैत दिता, आणकी भावार्थी जिणी जिवंक करपा दिता गे दिना, आदार दिता गे दिना, दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. गेल्या त्या हप्त्यांतल्या शुक्राराच्या दिसा आराधनांत फादर जेरीन सांगलें तें उतर एक इल्लेशें आमच्या भावार्थी जिणेक आदार देखून उगडासा काडटा परत्यान. पाद्रेबान आमकां सांगलें, आमी ल्हान आसतना आमच्या आवय बापायक चिडकोन आसले वय मू, इतलें चिडकोन इतलें मोगान आसलें गी, तांचे सांगात आसलें गी, भायर भितर वयतल्या ती ना जाल्यार आमचें जिवीत चलोवंकूच चलना म्हणल्या बरें आमी आसल्या. पूण वेळ म्हयने वर्सां वेता वेताना कशें आमी तांचे तोंड पयस जाल्यां गी जावना, पयस जाल्या वय मू. आवय बापाय नासतना आमी जियेल्या गी जियोना. ताज्या उपरांत पाद्रेबान म्हणलें आमी इस्कालाक गेल्या वय मू, आमकां फ्रेंड्सां मेळ्ळीं, टिचरां मेळ्ळीं. आमी त्या दाळे अशेंच चिंतलें आमी तांच्या घरा ती आमच्या घरा, आतां ती ना जाल्यार आमकां जियोंक जायना. फ्रेंड्सां जायचीच, टिचरां जायचीच, इस्काल जायचीच. पूण दीस म्हयने वर्सां वेता वेता कशें तुमी थंयतन पयस सरल्यात, फ्रेंड्सां विणे, इस्काला विणे, टिचरां विणे आमी जिवना गे मागीर जियेल्या. ताज्या उपरांत पाद्रेबान म्हणलें मागीर आमी अशें चिडकलें, काम, बिजनेस, कंपनी, सुपरवायझर, मॅनेजर म्हण आमी चिडकोन रावल्या वय मू. आमी एका वेळार अशें चिंतलें, ती काम ना, ती कंपनी ना, तो मॅनेजर ना जाल्यार म्हाका जिवंकूच साध्य ना, वच्चो म्हजो बरो वचो म्हणून आमी थंयच रावल्या. पूण वेळ वेता वेता ते आमी सोण पयस गेल्या गी वचोना, पयस गेल्यात गी वचोनात. मागीर पाद्रेबान सांगलें आतां कितें आमच्या लागीं आसा पळय तें ना जाल्यार आमी जिवंक जायना म्हणून घट्ट धरलां पळय, तें आमकां सोडूंक आसा गिना, तेंय सोडूंक आसा गिना, सांडूंक आसा गिना. निमाणें तें कंतार म्हणलें, तुमी आयकलें न्ही गी, ना आवय ना बापय सांडला हांवें सर्वांकी, भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. जे कितें आमी आसा चिडकोन आसा, पाळना आसा, करनासा, सगळें काबार जातलें गी ना, सगळें काबार जातलें मोगाळ भावा भयण्यानो.
आनी आमी संपूर्ण भावार्थाक वेताना सगळें काबार जातले. पळया, देवान सर्ग रचला आनी पृथ्वी रचला वय मू. सर्ग ताच्या अधीन दवरला आनी पृथ्वी तुका आनी म्हाका मनशांक ताणें वांटून दिला म्हणटा देवाचें उतर वय मू. तर ह्या पृथ्वेंत शांती समाधानान संतोषान जिवचो मनीस कोण? कोण त्या देवाक ऐकून ताच्या मोगांत जी येता पळया, तो मनीस मात्र ह्या पृथ्वेंत संतोषांत शांतींत समाधानान जिवंक शकता. ना जाल्यार पृथ्वी ताणें रचला, तो कितें सांगता तें आयकतना मात्र ह्या पृथ्वीर आमकां शांती आसा, समाधान आसा, संतोष आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. ना जाल्यार आमकां जिवंक जायना. गेल्या त्या शनिवाराच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलें न्ही गे, आमी हांगा कितलो वेळ बसता तितलो वेळ आमी कितें करता? आयकता आनी जिवीत आमी जोण घेता. पूण हांगाच्यान भायर गेल्या उपरांत आमी कितें करता? सांगा. ऐकले आमी कितें करता? होगडयता पुरा न्ही. पळया, ही संवसारी मनशां अप्रूप येतात, आयकतात, भायर गेल्या उपरांत होगडयतात. पूण कोण भावार्थी आसात पळया, भावार्थी मनशां हांगा आयकतात, उपरांत भायर गेल्या उपरांत जी येतात वय गी न्ही. तुमी कितें करतात? आयकून होगडयतात गी. बरो एक दाखलोय दिलो पाद्रेबान आमकां, मार्ताचो आनी मरियेचो वय मू. एकली जेजूक आयकून आसली आनी एकली तिच्या कामांत आसली. कोण आयकून आसली ती दुरसाना सोम्यांक वय मू. कोण तिच्या कामार आसली ती सोम्यांक दुरसाता. पळया, तुमी आयकून आसात, भावार्थांत आसात, आमी केन्ना ह्या संवसारांत दुरसाना आमी एकामेका. आज तुका कितें कश्ट आयल्यात जाल्यार त्या कश्टांक कारण तुमचो म्हूण चिंताय पळय, त्या वेळार तुका सुटका आसा. त्या कश्टांक कारण तूं हेरांक करताय पळय, ते दोळपर्यंत तुका शांती ना. सारकें चीत दिवन आयका. एक आयकोनचो मनीस, भावार्थी मनीस, कितें म्हाका कश्ट येयला ते म्हज्या चुकी वरवीं आयल्यात, पूण वळखतना म्हाका शांती मेळटा, सुटका मेळटा. ती चूक तूं हेरांचेर घालताय, हेरांचेर आरोप घालताय, ते तुका सुटका मेळना. आनी भावार्थी मनीस केन्ना हेरांचेर आरोप घालना. हर एक चूक, हर एक कश्ट तो आपणाचेर घेता, आपणा वरवीं आयिल्ले म्हणटा. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, पृथ्वी कोणें रचला ताका आयकून ताजे सांगाता जी येताना आमकां समाधान आसा गी ना. आमी ते कोंकणी कंतार म्हणटा न्ही, बलिदान कालवारीचे अर्पण राया जेजूचे, अर्पण राया जेजूचे, समाधान हाडता तुका दैविक देणे, दैविक देणे सर्गीचे, तूं सोम्या मोजो आधारांनी बरवसो, जाजिणे वाटेर सांगात. ताजे विणे आमकां विशेवना, ताजे विणे आमकां आदार ना, ताजे विणे आमकां शांती समाधान ना मोगाळ भावा भयण्यान. तुमकां एक उतार विचारता, तुमी संवसारी गी या तुमी क्रिस्तांवां गी या क्रिस्ताची गी? क्रिस्ताची वय मू. आतां आमी क्रिस्तांवां म्हणटाना संवसारांत आमी बरसाता वय मू. पूण क्रिस्तांवां म्हणटाना न्ही, सॉरी, क्रिस्ताची म्हणटाना आमी भावार्थांत येता वय गी न्ही. क्रिस्तांवांक आनी भावार्थी लोकांक फरक आसा गी ना? फरक आसा. क्रिस्तांवां म्हणल्यार संवसारांत पुरे मेळोवन आसात, पूण भावार्थी क्रिस्ता सांगाता मात्र मेळोवन आसात मोगाळ भावा भयण्यान. कोणा सांगाता मेळोवन आसात? आनी हो सगळो बायबल तुमी वाचला जाल्यार भावार्थी मनशाक आयिल्ल्या कश्टान तो उरो ना, कश्टाचेर ताणें जैत व्हेला. सारको तुमी बायबल वाचता जाल्यार कोणी भावार्थी मनशाक कश्ट आयला जाल्यार त्या कश्टांत तो उरो ना, त्या कश्टांतलो तो उतरोन गेला गी वचोना. पळया, जोना मासल्याच्या पोटांत आसलो वय मू, तो पोटांत उरलो गी, भायर आयलो. दानियल शिवाच्या धोलींत आसलो, थंयच उरलो गी, भायर आयलो. या लाजार मरोन पोटांत गेलो, थंयच उरलो गी, भायर आयलो. आनी तूं एक भावार्थी मनीस जाल्यार कश्टांतलो भायर येतलोय. ह्या संवसारांतल्या कश्टांतलो तूं भायर येतलोय. तुजेर कितें कश्ट आसा त्या कश्टांत तूं उरचो नाय. मोगाळ भावा भयण्यानो, भावार्थ तुका आनी म्हाका अशें करता. हिंदींत बरें म्हणटात विश्वास म्हणटात. कितें? विश्वास. दोन आसा तेंचो, विश भी है, आस भी है. इंसान पर रखोगे तो विश और ईश्वर पे रखोगे तो आस. क्या चाहिए आप लोगों को? हाँ, विश चाहिए कि आस चाहिए? हाँ. मोगाळ भावा भयण्यानो, भावार्थ या विश्वास आमी देवाचेर दवरितना, भरवसो त्या क्रिस्ताचेर दवरितना तुका आनी म्हाका जिवीत आसा गी ना. पळया, मनीस कितें करता संवसारांत, वेळ मेळ्ळो की काम करता, वेळ मेळ्ळो की बरो पयशे मेजता. मनीस पयशे मेजता आनी हांसता खंय. देव वयरताना पळोवन ताका हांसता खंय. कित्याक म्हळ्यार देव तुजो आनी म्हजो स्वास मेजता. मनीस कित्याक मेजता? पयशे मेजता. देव कित्याक मेजता? स्वास कितले दीस बाकी आसता गी म्हूण मेजता.
धाकल्या खातीर आतां तूं 5 लाख मेजून खुशी पावोन आसाय मू देव थंय हांसता की पिशा एकच दीस तुजो स्वास आसचो 5 लाख कित्याक मेजून खुशी पावताय स्वास कितले दीस आसा तुका गोत्त आसा गी ताका कळीत आसा बँकान कितले पयशे आसा आमकां खबर आसा वय मू पूण कितले दीस बाकी आतां आमकां खबर आहा गी कोणाक खबर आसा ताका खबर आसा पूण भावार्थान जी येताय जाल्यार देव तुका ती खबर दितलो मुगाळ भावा भयण्यानो ह्या संसार हो संसार सोडटाना सांगताना देव तुका खबर दितलो जर तूं भावार्थान जी येताय जाल्यार कित्याक बायबलांत बरयलां देव आपल्या सेवकांक कळीत करिनासतना कितेंच काम करिना म्हण पळय की न्ही अब्रामाक कळीत केलें की करूं ना नोयेक कळीत केलो की करूं ना लोटाक कळीत करूं ना ह्या जॉबाक कश्ट येवच्या पयलें कळीत केलें की करूं ना तुका आनी म्हाका भावार्थांत जी येतना मरणाचो दीस येतना तो कळीत करतलो एंड्रू तुजें जालें हां कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 13 5वी वास 2 कोरिंथियन चॅप्टर 13 वर्स 5 आमी आयकुया तुम्ही भावार्थान जी येता वा ना हे विशयान तुमची सतनकी करून पळया जेजू क्रिस्त तुमचे थंय आसा म्हूण तुमी नेणा जाल्यात काय तुमच्या प्रयत्नान तुमी सुफळ जावंक नात जाल्यार अशें घडात आतां परत्यान वास वयली वळ तुम्ही भावार्थान जी येतात तुम्ही भावार्थांत जी येतात वा ना हे विशयान तुमची सतनकी करून पळया कितें आमी तनकी करीची सांग पावलो न्हू तुजेर आनी म्हजेर सगळें आमकांच सोडलां कित्याक म्हळ्यार आमी एक पाटी उलयता तो भाव मागण्यार आसा ती भयण मागण्यार आसा ते कुटाम सगळे मागण्यार आसा म्हण आमी उलयता वय मू तशें आमी उलोवचें जाल्यार संवसारांतलो सगळो लोक मागण्यार आसा गी ना सगळो लोक तांच्या देवा लागीं मागोवन आसा तांच्या देवळांत वचून मागोवन आसा पूण संवसारांतलो सगळो लोक भावार्थांत आसा गी ना मागण्यार आमी आसा मागण्यार आसून कांय जायना आमी भावार्थांत आसतना मात्र देवाचो आशिर्वाद आमी घेवंक शकता आमी विश्वासांत जी येतना देवाचो आशिर्वाद तुका आनी म्हाका फ्लो जाता पूण कितले आमी अविश्वासांत जी येता पळया आशिर्वाद आमकां क्लोज जाता ताजी डोर आमकां कितें जातात बंद जातात मुगाळ भावा भयण्यानो कशें आमी जियाची पळया देव आसा वय मू देव आसा गी सगळ्या संवसारांत आसा गी खंय गेल्यार आसा मू आसा गी ना देव पूण पळया वायफाय आसल्यार बरी देव सगळ्या संवसारांत आसा वय मू पूण वायफाय कनेक्ट जाय जाल्यार कितें आसा ताका एक पासवर्ड आसा वय मू देव सगळ्या कडेन आसा तो तुका कनेक्ट जायची जाल्यार भावार्थ म्हणलेलो पासवर्ड कितें जायची एक्टीव जायची तुजे मागण्या वरवीं भावार्थी जिणी तुजी आसतना देव तुका कनेक्ट जाता ना जाल्यार कनेक्ट तुवें रेतीर मंदिराक आयल्यार जायना इगर्जेंत वचून बसल्यार तो कनेक्ट जायना आनी भावार्थ म्हणल्यार कितें म्हाका सांगा ती केशे इतलीं वर्सां तुमी देवाची उतरां आयकलां न्ही आतां भावार्थ म्हणल्यार कितें पाद्र्याबान एक बरें कंतार बरयलां कैसर जावन तूं आयिल्लोय कोणे तुका रसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी चिंतून पळय कैसर जावन तूं आयिल्लोय कोणे तुका रसलो चिंतून पळय बाबा चिंतून पळय भयणी वस्सो भावार्थ हांव खंय तावन आयला कित्याक आयला खंय म्हाका फाटीं वचोंक हें चिंताय जाल्यार तूं भावार्थांत आसाय ना जाल्यार ह्या संवसारांतच तूं मग्न जावन आसाय जाल्यार हो भावार्थ न्हय मोगाळ बाबा भयण्यानो वय ह्या संवसारांत आसता पर्यंत काम करूंक आसा शिकोवंक आसा जेवंक आसा सगळें करूंक आसा पूण हो संवसार म्हाका परमनंट न्हय हेंच म्हजें परमनंट काम न्हय म्हाका सोडून वचोंक आसा म्हूण मोदें चिंताय जाल्यार हो जावन आसा भावार्थ देव सोडता गी तुका देव तुका सोडून घालता की म्हाका तुका सोडून घालतलो की देव ना केन्नाय सोडून घालिना मनीस पयशे या तुजी वळख सोडटाना मनशान तुजो हात सोडटाना देव तुजे दोनी हात धरता खंय भावार्थे मनशाचे मनीस सोडता संबंध सोडता संसार सोडटाना देव तुजे दोनी हात धरता मनीस तुजो एक हात सोडता वय मू देव कितले हात धरता दोनी हात धरता मोगाळ भावा भयण्यान कोणायचो भावार्थ सारको म्हणून आमी सांगूंक जायना मोगाळ भावा भयण्यान तुजो आनी म्हजो आमी सांगेत सारको आसा गी ना गी म्हणून गेल्या त्या हप्त्यांत एक घडीत घडलें आमच्या ब्रह्मावर लीना आंटी म्हणून एकली आसा ती हांगा फादर जेरी तांच्या घरा ट्रिनिटी घरांत देवाचें उतर आयकूंक आयला उपरांत हांगा केंच्यानगरी ती आयकूंक आयला तिचो पती आयला उपरांत तो अंतरलो आनी ती कळनासतना 15 वर्सांतल्यान फादर जेरीन दिवचें देवाचें उतर पयलें बिगजेर आनी आतां युट्यूबार ती आयकोन आसा आतां तिका इल्लें भलायकी बरी ना देखून घरा बसूनच आयका आतां फाटल्या दिसांनी गेल्या त्या हप्त्यांतच एका भयणीन तिका फोन करून सांगलें की अडे लिना
टीव्हीर बऱ्या एका ब्रदराची रेतीर चलोवन आसा आयक म्हणून खंय कोळालगिरी फिरगजेंत एक रेतीर चलोवन आसा आयक बाये म्हणलें खंय इने टी व्ही ऑन केली खंय सांजेर ती म्हणटा ऑन केल्या उपरांत ती म्हणटा एंड्रू म्हाका पळोवंकूच जावना कसलें पितीसपणां आज बावाडत म्हणून कसलें पितीसपणां ह्या संवसारांत आयल्यांत हे खंयच्या देवाक मानूं वता एंड्रू म्हणटा ती म्हणटा एक ब्रदर आयलो खंय येता खंय एकल्याक लोटून घालता खंय तो पडता खंय 4 जाणांच्या आंगार पडता खंय मागीर ताका उखलून व्हरून ह्या जागाच्या पांया तळा दवरतात खंय अशेंच चलोवन आसा खंय देवाचें उतर ना खंय अशेंच चलोवन आसा खंय ती म्हाका म्हणटा कसलें पितीसपण चलोवन आसा एंड्रू आनी तिणें उपरांत म्हणलें फादर जेरीन ताणें दिवचें देवाचें जर 15 वर्सां ताणें आयकोन आसा कशें तो लोकांक धैर्यादी करता भावार्थांत हाडटा ह्या खोट्या संवसारांत आमी कशें जिखोवन वचचें म्हणजे तो वाट दाखयतना आनी एका कुशीन असलीं पितीसपणां करन पितीसपणांत लोकांक घालूंक पळयता म्हणटा आनी उपरांत तिणेंच म्हाका म्हणलें तिच्याच घरा लागीं जेकलो सिरील म्हणलो भाव रे तेरे गेलो खंय तो बरो आसलो खंय हात पांय बरो आसलो खंय येताना पांय म्हूण घेवन पाटी आयला खंय ताणें कोणाक लोटलें खंय 4 जाणां वयर पडले 4 जाण ताज्या आंगार पडले पांय म्हूण घेवन तो पाटी आयला खंय असल्या कडेन वचून आमी कितें फायदो म्हाका भावबडीनो तुमी हांगा येवन केन्ना पांय म्हूण पाटी गेल्यात की आज चिंतून पळय हांगा देवाचें उतर आयकूंक येतलें की थोड्यांक हांवें पळयलें टिव्हींत थंय कांय म्हणे अजाप जायत म्हूण गेल्लीं पूण हांगा तावन गेल्ल्यांक कांय अजाप जावना कित्याक जावना की म्हळ्यार त्या अजापा परस वर्थ आसल्याची तुका हांगा वळख दिला ते सत तुका कळीत केला देखून तुका आनी खंय गेल्यार अजाप जायना तुमकां इतल्या जाणांक त्या अजापा परस वर्थ आसलें तुमकां दिला देवान हांगाची थोडीं गेल्लीं भिकाऱ्या बरी वचून बसला म्हज्या माथ्यार हात दवरता कोणें हात दवरूं ना ताज्या माथ्यार हांवें पळयलां टिव्हीर ब्रदर येताना खंय म्हणे हात दवरता ना दवरूं ना हांवें सांगलां तुज्या ताज्या परस वर्थ तुका देवान दिला हांगा म्हणून हांव गेलो जाल्यार म्हजेर कोणी हात दवरूंचो ना आज हें चिंतून पळय तूं आसाय गी भावार्थांत ह्या सतान तूं आसाय गी त्या क्रिस्ताची वळख तुका जाला गी ताजे सांगाता तूं जियेताय गी ह्या थंय हांगा आयले म्हण तूं धांवताय गी आमी ते कंतार म्हणटा निन्नंते यारिल्ल निन्न ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ देखून आमी त्या देवाक दिनू आशिर्वादाची मोगळ भावा भयणानो ऐका आयजाया 46:3 कितें म्हणटा ऐका त्या देवाचो मोग पळया आदार पळया खंयचोय ब्रदर पास्टर या याजाक दिनातलो मोग आनी आदार ताणें दिला जेजू क्रिस्तान आयजाया 46:3 वाच जाकोबाच्या घराण्याच्या मनशानो ऐका इस्रायलाच्या घराण्यांत उरलेल्यानो कान दिया तुमच्या आवयच्या कुसव्यातावन हांवें तुमकां ववयल्यान तुमच्या जल्मातावन हांवें तुमकां आदार दिला पळया पयले म्हणटा ऐका म्हणटा मागीर कितें म्हणटा ऐका तेली पुरातात म्हाका अशें लागता की आयकोनूच आसात म्हणून वय मू पूण कान खंय आसात मगळ भावा भयणी देव म्हणटा आयकोवचें मात न्ही कितें दिया कान दिया म्हणल्यार कितें हांकां कातरून दिवचो न्ही मागीर वाकल खंय दवरताय कातरून दिल्यार चीत दिया म्हणून अर्थ न्ही गे पढ़े जो सुनता है वो सहन शक्ति को अपना लेता है और जो सहन शक्ति को अपना लेता है वो जी पाता है म्हणतात हिंदीत कोण ऐकता पळय तो सोसणीक जोडता खंय आनी सोसणीक मनीस मात्र ह्या संवसारांत जिवंक शकता सरस परा सांगाता आनी कोणाक आयकता ना कोणाक आयकोवचें न्ही कोणाक आयकायची ऐकतो बापाक ऐकताच्या पोताक ऐका तुमी सर्गींत हांव तो उलयला ऐकतो बापाक ऐकताच्या पोताक ऐका तुम्ही देवा बापा आता परत चीत दिवन ऐका ते उतार अनेक पटी वाच बाय चीत दिल्यार आमकां तांतले सत उगडा पेन जाता चीत दिवन ऐका तुम्ही परत जाकोबाच्या घराण्याच्या मनशानो ऐका इस्रायलाच्या घराण्यांत उरलेल्यानो कान दिया तुमच्या आवयच्या कुसव्यातावन हांवें तुमकां ववयल्यान आता सांगा तुमच्या आवयन तुमकां ववोंक ना तुमच्या कुसव्यांत तुमकां सांबाळूंक ना मगळ भावा भयणानो आज जायते आवयक चिडकातात बापायक चिडकातात हांगा देवाचें उतर म्हणटा तुज्या आवयच्या कुसव्यांत आसतना हांवें तुका सांबाळला आनी आदार दिला म्हणून तुमी कोणायकी विचारल्यार आतां भुरगीं आसतात न्ही गे आगे हो तुजो मालगडो पुतगी म्हणून विचार न्ही तो मालगडो न्ही ताज्या पयलीं एक गर्भ गेला म्हणटात आनी कोणाक विचार बाय ही तुजी मालगडी दुगी न्ही मालगडी न्ही तिच्या पयलीं 2 गर्भ गेलात म्हणटात हांवें एका भयणीक विचारलें एक फावटी बाय वचो तुजो मालगडो पुतगी म्हणटा ना ब्रदर ताज्या पयलीं 4 गर्भ म्हजे गेल्यात उपरांत वो 5व्या फावटी वो रावल्लो म्हणून हांगा तुमी थोडी हांगा तशें आसात गिनात
आसात. जायते गर्भ ह्या संवसारांत येवच्या पयल्यांचो गळोन गेल्या त्या गर्भांक सरस्परा देवान आदार दिवना, सांबाळूना. बेजार करिनाकात. थोड्यांक विचारल्यार बाये रेतेरे कित्याक येवनाय, बाये सेवेक कित्याक येवनाय, बाबा आज रेतेरे कित्याक येवनाय म्हणल्यार म्हाका काम आसलें, बिजी आसलें, पुरसोत ना म्हणटात. त्या दीस तुका आवयच्या गर्भांत ताणें कुसव्याक आदार दिवंक नासलो जाल्यार आज तुका काम आसलें गी, तूं बिजी आसलें गी, तुका बिजनेस आसलें गी, तुका राटावळी आसलें गी संवसारांत. चिंतून पळय. जायते गर्भ तुज्या आवयचे गळोन गेल्यात, ताज्या सांगता तुवें गळोन गेल्ले जाल्यार ताणें हात दिवंक नासलो जाल्यार आज तुका काम आसलें गी, बिजनेस आसलें गी, तूं बिजी आसलोय गी. चिंतून पळय. सरस्पर देव तुका आनी म्हाका लज्जेक घालची उतरां उलयता. त्या दीस हांवें तुका आदार दिल्लो, कुसव्यांत आसतना हांवें तुका उखलून धरलें देखून आज तुका सगळें मेळ्ळां संवसारांत. पूण आज मनीस विसरला. तुमी सांगा, हांगाच ह्याच बायबलांत बरयलां न्ही, एक आवय आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याक विसरात गाय म्हणून बरयला वय. मग क्वेश्चन मार्क ते विसराता गी आवय, खंडीत विसराना. म्हजी आवय म्हाका कुसव्यांत विसराली जाल्यार आज हांव उबो आसतलो गी ना. तुमची आवय तुमकां विसराली जाल्यार तुमी आज बसून आसताल्यात गी. एक आवय विसराना जाल्यार देव म्हणटा ती तरी विसराल्यार हांव तुका. खंय म्हणे तुमी अशें आयकलां गी आवया विशयांत, अळे गो काल बाळोवन जाल्ली गो, भुरग्याक खंय दवरला म्हणून गोतूना, तिके पळय गो किचनांत, तिके पळय गो बेडरूमांत, अशें सांगलें आसा गी कोणें म्हणे. एका आवयक बाळोवन जाल्ल्याक उगडास आसा, भुरगे खंय आसा म्हण तिका कळीत आसा, उगडास ना म्हणून तुमी आयकोना जिणयेंत. देखून आज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका म्हणटा, तुज्या आवयच्या कुसव्यांत आसतना तुज्या आवयने हांवें तुका आदार दिलो, तुका गळोन वचोंक सोडूना. पूण आज मनीस विसराता. आज त्या तो भावार्थांत ना, आज ताका ती खरी वळख ना. त्या देवान तुका आनी म्हाका आवयच्या कुसव्यांत आदार दिला म्हणटाना ताजो उगडास आसा गी ना, ताजो मोग आसा गी ना, ताजो सांगात सोदून येताय गी येनाय येताय. ते हिंदीत हांवें सांगलें न्ही गी एक पोटी, भोजन के लिए तन के लिए भोजन, मन के लिए भजन. भोजन की भूख नहीं लगती तो तन रोगी है, और भजन की भूख नहीं लगती तो मन रोगी है. भोजन की भूख और भजन की भूख. भोजन की भूख नहीं लगती तो तन रोगी हुआ है, और भजन की भूख नहीं लगती तो आपका मन रोगी हुआ है. भूक लागाची तुका आनी म्हाका, ती तान ती भूक जेजून म्हणला न्ही की देवाची कुशी करूंक थान येतले न्ही. कितें सांगा पळय. भूक येतात आनी तान येतात ती भागी मोगळ भावा भयण्यानो. तांकां काम सेवा रिती कितें आसूं तांकां खाय पडोन वचना, कितेंय करतात. आमी आस्पत्रेक वेताना एका पिडेस्ताक पळोवंक वेताना कांय तरी घेवन वेता वय मू, घेवन वेतात गी वचना, खाली वेतात गी, हांवें मात घेवन वयचें गी. तर देवाच्या पांया तळे येताना कांय तरी घेवन येचें की नाका. कितें घेवन येताय? हां बरें मोन घेवन यो, ताका आर्गां दिवचें, ताका स्तुती करचें, ताका होगळाप दिवचें, मोन मनी घेवन यो, तें म्हणे आसूं दी. तुमी कशें आयल्यात? हांव कारार आयलो, पूण म्हजो जेजू कारार येवना, तो जयकार करतना येता. आमी येता कारार, पूण जेजू जयकार करतना येता. तूं कितलो जयकार करता तितलो तो तुका उपकार करते वयता. कितलें तूं ताका जयकार कर तितलो तो तुका कितें करता? उपकार करता. हर एका जयकाराक एक उपकार आसा. तूं हर एक अर्गां दितना तुका एक ताज्या फाटल्यान एक बसावणी आसा. तुका आनी म्हाका उखलून धरलां, कित्याक ताजी सेवा तुज्या आनी म्हज्या आणकी बाकी आसा देखून उखलून धरलां मोगळ बाबा भयणानो. आज तुज्या आनी म्हाका तुका कित्याक ताणें सांबाळलां, कित्याक आवयच्या गर्ब्यांत कुसमांत गळ्यान वचूंक सोडूना म्हणल्यार आमचे तांव ताजी सेवा जायजी, आमचे तांव ताजें आराधन जायजी, ताजी महिमा. गेल्या त्या हप्त्यांत बाबा रिक्सानान देवाचें उतर दिताना एक उतार सांगला. संवसारी मनशांक सोडया सांडया तांची आमी नीत करची, टिका करची नाका, कित्याक तांकां देवाची वळख ना. पूण तुका आनी म्हाका देवाची वळख जाल्ल्यांक सत कितें म्हण कळीत जाल्ल्यांक मात्र आमी उलोवया म्हणटा. आनी हें सत्वय की न्ही. आज तुवें तुका विचारीची, म्हाका उखलून धरलेल्याक हांव विश्वासी सांगी नांगी म्हणून. म्हाका आदार दिल्ल्याक आवयच्या कुसमांत गळन वचोंक सोडिनातल्याक हांव विश्वासी रावलांगी. हें तुका आनी म्हाका विचारूंक आसा. जर तूं देवाच्या पांया तळा धांवताय तो धांवन येता गी येना. गेल्या त्या शुक्रार हांवें देवाचें उतर दिल्लें वय मू. कितें दिल्लें सांगा पळय तितकेशें. धांवाजे. खंय धांवाजे सांगा न्ही. कितले जाण धांवले सांगा पळया. पावलो धांवलो, अब्राम धांवलो, दावीद धांवलो, जोनातान धांवलो न्ही गे. जायते धांवले हांवें कान दिलें. आतां इतले जाण धांवतना देव गे रावता गी. देवी धांवलो म्हणटा. लुकास 4 अवसर 15-20 बी पळयका.
देवी धांवता, बापी धांवता, जेजूय धांवता म्हणटा आमी धांवताना मोगाळ बाबा भयण्यानो. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी पाटी भायर सरलो. पूत घरांत पयस आसतानाच पयस आसतानाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. ताचें काळीज चुरचुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली. कोण धांवल्लो? पूत चलोवन येते आसा पण बापय धांवून येतना आमी चलोवन येयची गी, आमी न्हिदून रावचे गी, आमी कशें येयची? धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूको मेळोंक बेगीनच येया, धांवून येया रे, जेजूको मेळोंक बेगीनच येया, घळाय नाका जेजूको मेळोंक घळाय नाका. पळय न्ही तूं धांवताना, तूं चलोवन येताना बाप धांवता खंय, आतां तूं धांवन येताना तो बाप उडोवन येतलो मागीर तुजी उर्बा पळोवन तो उडोवन येतलो मोगाळ बाबा भयण्यानो. एका शनिवाराच्या फाटल्या गेल्या त्या शनिवारांनी ताच्या पहिल्या शनिवारा फादर जेरीन हांगा एक उतार सांगले, तुमी आयकला जावंक पुरो. कितलीं जाणां हांगातान सोण गेल्यात, ऑलरेडी अर्दो लोक आयला, बाकी आसली पुरा येतेली म्हटलें वय मू येतेली गी ना. आमेन. पळया तांणी तांचें दर्शन आमच्या मुखार दवरलां वय मू. आतां ती पुरा येतेली म्हण आमी अशेंच रावल्यार जाता गी ना. आमी भावार्थांत मागाजी सोम्या तुज्या सेवका मुखार तूं उलयलाय ते जायशें कर आनी त्या लोकांचो भावार्थ वाडाचें कर म्हणून आमी मागण्यार रावाजी, आमी भावार्थांत रावाजी. तें जाता वरेक आमी सोंड दिवंक नजो. तांचें कोणाचें एक दर्शन पुरा जाय जाल्यार आमच्या मागण्यांची गरज आसा. तांणी पाटी येवंक, तांणी धांवून येवंक त्या बापाक वळखूंक मोगाळ बाबा भयण्यानो. तुमी मागणें करतात गी, मागतात गी, करता मोगाळ बाबा भयण्यानो. अर्दे वारी एक वार आमी केल्यार पुरो वय मू. सगळी रात कोण करता? देव करता. ताणें केला ताका मात जाता. आमी सगळी रात न्हिदन आसतली जातात उबे रावंक जायत गी, तुमकां बसोवंक जायत गी. आमी एक मेळ करतना देव कितें म्हणटा? मोगाळ भावा भयणी, तूं आनी हांव भावार्थाचें मेळ काडटाना देव धांवून येता. जर तूं धांवून येशी तो उबोन येवन तुका आनी म्हाका आदार दितलो. तो तुका आनी म्हाका आदार दिवंक फाटीं करिना, घळाय करिना मोगाळ भावा भयण्यानो. जिणेंत आमी फाटीं पडला, आमी घळाय करनासतना देखून आमी फाटीं पडला. तो घळाय करिना. करता गी तो घळाय ना, खंडीत करिना. हेब्रांक बरयलें 15 दुसरी ओळ ऐका. हिब्रू चॅप्टर 11:2 भावार्था वरवीं असलें मेट भावार्थाचें काडटाना उर्बा दाखयताना आमी देवाक मानवता म्हणटा देवाचें उतर. हिब्रू चॅप्टर 11:2 वाच. भावार्था वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवल्ले. आमचे पुर्वज कशे देवाक मानवल्ले? आतां पुर्वज म्हणटना जायतीं नांवां आमी काडयत वय मू. अब्राहम आसा, इजाक आसा, जाकोब आसा. हे पळय कशे देवाक मानवल्ले? देवाक पयशे दिवन गी न्ही. भावार्था वरवीं कितें देवान सांगलें त्या प्रमाणे ते जियेले. देवाची तांणी खुशी केली देखून त्या देवाक. आतां हांवें न्ही तुवें आमी देवाक मानवाचें जाल्यार रितीर गेल्या लक्षण आमी देवाक मानवता गी, वस्ती रितीर गेल्या देवाक मानवता गी. तें उतर कितें सांगता त्या प्रमाणे जियेतना आमी देवाक खंडीत. पळया जेजू क्रिस्ताच्या जिणे विशयी तुमी आयकलां जाल्यार जेजू क्रिस्तान हर एका गांवांत शहरांत वचून अजापां केली वय मू. केली गी करूं ना? विस्मितां केली गी करूं ना? हर एका गांवांनी केलें. पूण तो खंयच्या गांवांत जल्माल्लो पळय नजरेतान थंय ताका अजापां करूंक जावना. कित्याक? ताणें जल्माल्ल्या गांवांतच ताका अजापां करूंक जावना. कित्याक मोगाळ भावा भयण्यानो? त्या गांवच्या लोकांक भावार्थ कित्याक म्हळ्यार देवाक ते मनशा दृश्टेन पळयतले. कशें पळयतले? मनशा दृश्टेन. तो मरयेचो पूत, तो जुजेचो पूत, ताची भाव भयणी आमच्या सांगात आसात न्ही गी. ओ तो एंड्रू, ओ एंड्रू, हो ताचो रपेन पडतलो न्ही गी. आज अशें ताच्या स्वंत गांवांत नजरेतान ताका वचोंकूच मन नासतलें खंय. जेजूक बायबलांत बरयलां. आतां तुमी दुबय गेल्यात, कतार गेल्यात, इस्रायल गेल्यात, तुमच्या गांवांक फाटयोंक तुमकां मन आसा गी ना न्ही गी. आतां 6 म्हयन्या पयलेंच येवचे गांवांक, आपल्या गांवांक येवचें म्हळ्यार कितली खुशी न्ही गी. चॉकलेटां घेवन, वस्तू घेवन, राखून ताज्या उपरांत खंय फ्लायट डिले जाल्यार, टिकेट कॅन्सल जाली म्हळ्यार 3 दीस राती जेवी नासतना न्हिदन नासतना आमी कितले परगांवांत न्ही गी. तुमी कितले परगांवांत जाणां आसली आसात मू? गल्फांत, युरोपांत आसले हातू बरा पळय कितलीं जाणां. तुमकां गांवांक येवचें म्हळ्यार खुशी गी दूख. पूण जेजूक ताज्या स्वंत गांवांत वचोंक मन नासतलें, त्या लोकांक मेळोंक मन नासतलें. कित्याक? म्हज्या कुटुंबाची, म्हजी दायजी, म्हजी सैरी जरी आसात म्हण ताका ती खुशी नासली. तो लोक भावार्थांत नासलो म्हणचें दूख ताका आसलें. कितें दूख आसलें? स्वंत गांवांत नजरेतान ताका वचोंक मन नासलें. कित्याक? त्या लोकांक विश्वास नासलो, भावार्थ नासलो देखून जेजूक अजापां करूंक जायनासलें, कांयच बरें कार्य करूंक जायनासलें.
थंयच्या लोकांक विश्वास नासलो देखून जेजून थंय चड अजापां करूं ना म्हणटा बायबल. पूण पळया आतां तुमी चिंतूंक पुरो, तो ब्रदर अजापा करता, वो पास्टर अजापा करता ना, अजाप आमचो भावार्थ करता. कोण करता? पास्टर अजापां करिना, ब्रदर अजापां करिना. अजाप करचें तुज्यानी म्हज्या भावार्थान मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी भावार्थान जियेतना अजाप जाता. तुज्या जिणयेंत, तुज्या सभेंत, तुज्या कुटुंबांत हर एका जाग्यार अजाप जाता की जावना? म्हज्या जिणयेंत असलें अजाप जाला न्ही गी. हांव सोरोप येवन कणीत पडटालो वय मू. आतां पळया प्रिचर शिकोवन दिते आसा, हें अजाप न्ही गी. सांगा म्हाका. सगळ्यांनी म्हाका सांडलें सोडलें. आतां एक पोटी एंड्रो आमच्या घरा येवं दी म्हणून आशे येतली आसात. हें अजाप न्ही गी. हें अजाप भावार्था वरवीं जाला. आज म्हज्या भावार्था वरवीं जाला हें अजाप मोगाळ बाबा भयण्यानो. देवाचें उदार सांगता न्ही गी, जर तूं देवाक मानवताय, देवाक खुशी करताय जाल्यार तुज्या दुस्मानाक लेगून तुजे लागीं शांतीन जियोंक तो लायतलो म्हणटा सरेस्पर देव. एक पटी एक आवय, 2 भुरग्यांची आवय म्हज्याच गांवांत येवन म्हज्या लागीं येवन रडोन बक्षाणें म्हाका, एंड्रो म्हाका बक्षी, म्हाका माफ कर. हांवें सांगलें कितें जालें बाय? न्ही तुज्या विशयान जायतें उलयलां हांवें, खबरो केला, तूं वाटेर पडताय पियेताय तशें जायतें खबरो केला. ना बा म्हाका खबर आसाय. तुवें सांगल्यार म्हाका कळीत आसाय. म्हाका कळीत ना. कित्याक तिणें सांगूंक कारण जाणान गी, मस्त शिकल्लो भुरगो, सॉफ्टवेअर इंजिनियरींग केल्लो भुरगो म्हजी गत ताका जाला. तो पियोन वाटेर पडता. पाद्र्याबांचें कुटाम, सिस्टरांचें कुटाम, लज मर्याद कांय ना. ती म्हणटा येवन एंड्रू एका काळार हांव तुका उलयली देखून आज म्हज्या घरांत तें घडलां म्हणलें तेणें. तुजो भावार्थ मोगाळ भावा भयणी दुस्मानाक उलयक तुज्या पांयां तळ हाडटा. तुजे निंदा केल्ले तुज्या पांयां तळ येतले. हिंदीत एक उतार आसा, निंदा और नींद ये दोनों पे जो विजय प्राप्त करेगा वो आधा दुनिया को जीत लिया म्हणून. किस पे? निंदा और नींद ये दोनों पे आपने विजय प्राप्त किया तो आपने आधा दुनिया जीत लिया. बाकी आपको दुनिया सिखाई देगा. दुनिया को सब मालूम है. कोणे निंदा करची तुका सुसून व्हरीची, तुवें आयकाची तर तुका भावार्थ आसूंक जाय. आसूंक जाय की नाका? भावार्थी मनशाची तुमी कितली निंदा केला ताका फरक पडटा की. दावीद राय एक पोटी तो राय चलोन वेता वय मू. पूण एकलो शेमई नांवाचो एकलो ताका शिराप घालता वय मू. घालता की घालिना? शिराप घालतना ताजे सेवक कितें म्हणटा दाविदाचे, दनिया तलवार खाण आत्ता ताच्या गळ्याक मारता म्हणटा वय मू. पूण दावीद राय कितें म्हणटा, ताका सोड, ताज्या खबरेक वचनाका. भावार्थी मनीस असोच. भावार्थी मनीस कोणाचे खबरेक वचना. निंदा करतली करून दीत, उलयतली उलोवन दीत. फादर जेरी विशयान तुमकां कळीत आसा वय मू. कितले वॉट्सॅपार मॅसेजो आयिल्ले, कितल्या जाणांनी खबरो केल्यो वय की न्ही? केल्यो की करूनात? कितल्या फिरगजेच्या याजकांनी हें केलें, कितें केलें? सांगलें थंयसर रेतेरीक वचोंक नजो म्हणलें. पूण आमी आदांची संतत म्हण तांकां कळीत ना. आदांच्या संततीची एक गूण आसा, कितें करिनाकात म्हणलेलें. कितले ते वचनाकात म्हणटा तितलो हांगा लोक चड येता. आमी आदांची संतत म्हण तांकां खबर ना. भावार्थी मनशाक कांयच फरक. भावार्थी मनशाक लोक संसार धर्म रावोंक आडोवंक सखाना मोगाळ भावा भयण्यानो. जेजू क्रिस्तान ताच्या शिष्यांक एक उतर सांगलें, जर तुमी म्हाका सत मानतात, म्हजेर विश्वास दवरतात जाल्यार म्हज्या प्रासवर्ती कामां तुमी करतल्यात म्हणलें. कितें म्हणलें? तुका आनी म्हाका देवान एक चान्स दिला. देवा प्रासवर्ती कामां करूंक आमकां साध्य आसा की त्या विश्वासान आनी भावार्थान मोगाळ भावा भयण्यानो. आज आमी तो करता वो करता म्हण ते वचून हात जोडून बसता. तो आमी करता गी, माथ्यार हात म्हण दवरता गी. कित्याक आमकां भावार्थ ना? कित्याक आमकां धैर्य ना? देवा लागीं तो संबंध आमी जोडून घेवना देखून आनी एकल्याच्या बऱ्यापणाक आमी लादेवन आमी आशोवन वेता. जर तुका तो विश्वास आसा, जेजू प्रासवर्ती कामां करताय म्हण जेजूनच सांगलां. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 12 ऐका. जोआंचो वांजेल अस्वर 14-12 वेळ ऐका. सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो हांव करता ती कामां करतलो. तितलेंच न्हय, ताज्या की वर्ती कामां करतलो. कितें करतलो? जेजून केल्ल्या सर्व कामां परस वर्तें काम तुमी खंयचें जाणात गी? खंयचें म्हण सांगा पळया. ताणें सैतानाच्या आनी देवचाराच्या कुतंत्राचेर जैत वेलें मोगाळ भावा भयण्यानो. संवसाराच्या काळोखाच्या संगतेचेर ताणें कितें केलें? जैत वेलें. पळया, वर्तें काम म्हळ्यार हांव आनी तूं तेंच काम करूंक शकता की सकना? हे जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरा. तुमी एक दीस, हांवूय एक दीस ह्या खोट्या संवसाराचेर आमी जैत जोडटले. देवाचे उदर तुमी जायत्या फावटी आयकलां. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां देव पक्षपाती की
देव पक्षपाती नाही. तो सांगून पटी मारता की आम्ही मात्र पक्षपाती वय मू दाखल्या खातीर सांगता. तुमकां सांगा ना तुमी बरी मनशां आहा. देवाचे उतर आयकोन रिती कर तुमी इतल्या बरी की आतां खंय जेजू इल्यार सीधा डुम्म. पळया आमच्या घरा चेडू भुरगीं आसा चेडो भुरगो आसता वय मू. चेडवा भुरग्याक आमी परत्यान परत्यान सांगता. कितें सांगता कळीत आसा अळे गो घरची मर्यादा राखू गो. घरची मर्यादा काडी नाका. घरची मर्यादा राखू गो. घरची मर्यादा काडी नाका म्हण चेडवाक आमी सांगता. तेंचो उतार तुमी आवय यो बापा यो चेड्यांक सांगतात की अळे रे अनेकल्याच्या घरची मर्यादा काडी नाका रे. अनेकल्याच्या घरच्या मर्यादा काडी नाका रे. ताज्या घरची मर्यादा राखीला म्हण चेड्याक तुमी सांगतात की ना खंय पळय. आमी पक्षपाती. आमकां आमच्या घरची मर्यादा मात्र पडून गेला. अनेकल्याचें घर पळोवन वचून आमकां कितें. ताजी मर्यादा वचून आमकां कितें. देखून म्हज्या भुरग्याक हांव सांगता म्हज्या घरची काडी नाका अनेकल्या घरची काडी नाका. दोनीय घरची राख. एक भावार्थी मनीस ह्या संवसाराचेर कितें व्हरता जैत व्हरता. ताजो आत्मो देवाक मानवता तें आमी पावलून सांगला न्ही गी नव्या सोल्ल्यान तुमी आयकला. देव पक्षपाती न्ही. ताका मानवचें करताय ताज्या वाटेन जियेताय ताका खुशी करताय तर तुजो आत्मो ह्या संवसारांतलो तो जैतेवंत करतलो म्हणून. तुमकां जेजू प्रास वर्तें काम खंयचें ना. जेजून एकच काम केल्लें ह्या संवसाराचें ताणें जैत वेलेंगी व्हरूं ना. पैशे ग्रेस्त काय कितेंय ताका आडोवंक शकलें गी. मनशाचो मान सन्मान गौरव ताका आडोवंक शकलो गी ना. मोगळ भावा भयण्यानो सांगा सकलें गी. पळया जेजू क्रिस्ताचे विशयात आमी एक आयकुया. जुवांचो वंजाला वाचवर 50:7 कितें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 6:57 वाच. जशें बापान म्हाका धाडलो म्हणटा जेजू. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेतां तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. जेजू कितें म्हणटा जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी जेजून आनी एका जाग्यार म्हणला जिवंत बाप कसो जीव दिता आमी तशेंच जीव दिता म्हटलां वय की न्ही. बाप कसो मेल्ल्यांक उठयता आमी तशें मेल्ल्यांक उठयता म्हटलां वय की न्ही. आतां तुमी म्हाका सांगा बापान कसो धाडलो जेजूक धाडटाना. बाबांनी व्हडलो उल्लेख केलो धाडलो म्हणून. धाडटाना कसो धाडलो पळया. बापाच्या उजव्याक तो सिंहासनार बसोन आसलो वय मो आसलो गी ना. 24 वरां रात आनी दीस 24/7 देवदूत सेरापीम आंज बडवे आनी मलगडे ताजी सेवा करनासले आराधन करनासले वय मो. मान होगळाप गौरव ताका आसलो तो सगळो काडलो आनी उपरांत ताका धाडलो मोगाळ भावा भयण्यानो. एका गुलामा बरी ताका धाडलो. आज एक देवाचो सेवक म्हणटाय देवाचो मनीस म्हणटाय तुवें मान सन्मान गौरव आशोंकूच नजो. कित्याक सोम्या जेजू क्रिस्ताचो पुरा मान गौरव वैभव खाण विणगो कर ताका ह्या संवसाराक धाडिल्लो. आज थोड्या पास्टरांक बेसांव मागना जाल्यार राग येता. थोड्या याजकांक बेसांव मागना जाल्यार राग येता. थोड्या ब्रदरांक प्रेज द लॉर्ड म्हणून राग येता. म्हाका मान दिवना हांव देवाचो मनीस एक बेसांव लेगून घेयनात. एक देवाच्या मनशान मान आशोंक एक भावार्थी मनीस केन्नाय हेरांतावन न्हय ताज्यातावन मान आशेता. कित्याक सोम्यांचो मान खाण महिमा खाण वैभव खाण ताका गुलामाचें रूप करून धाडला. आज आमी भावार्थी जाल्यार मोगाळ भावा भयण आमी अशेंच्या संवसारांत जियेता. कोणाचो मान सन्मान गौरव पावलून सांगोना गी. आनी की तूं मनशांक मानवंक सोदताय जाल्यार तूं देवाचो सेवक न्हय. तूं क्रिस्ताचो सेवक न्हय. हेब्रेयांक बरयलें पत्र वचवर 10:30-8 चीत दिवन आयका हें उतर कितें म्हणटा म्हण. हेब्रू चॅप्टर 10:38 कितें म्हणटा. म्हजो नितीवंत मनीस भावडतान जियेतलो. परत्यान वाच. म्हजो नितीवंत मनीस भावडतान जियेतलो. कोण भावडतान जियेतलो. कोणाचो मनीस नितीवंत मनीस सारकें आयका. म्हजो म्हणला हांगा जेजून. कोणाचो म्हणला म्हजो मनीस मात्र नितीवंतपणान जियेतलो. संवसारी मनीस न्हय. एका संवसारी मनशाक नितीन जिवंक जायना. तो देवाक वळखना भावडतान तो जियेना. म्हजो म्हणटा जेजू हांगा. तूं जेजूचो जालाय जाल्यार मात्र नितीवंत आनी नितीवंत जाल्यार मात्र तुका भावडतान जियोंक जाता. आतां पळया ह्या उतराक आमी ध्यान दिल्यार नितीवंत म्हणलो आसा गे ह्या संवसारांत. पयलीं आमी वचून आयकोन येवया. रोमाकारांक बरयलें पत्र वचवर 3:10 वळयका. जायत्या बडी फादर जिरीन आमकां सांगलां हें उतर. नितीवंत म्हणलोच ना म्हणटा. नितीवंत म्हणलोच ना एकलोपणी ना आसा गी. तुमी सांगा कित्याक म्हळ्यार सरस्परा देवान मैचे मुखांतर इस्रायल परजेक धर्मशास्त्र दिलें नियमां दिले कायदे धाडले प्रावादी धाडले. कारण कितें तांकां नितीवंत करूंक म्हूण धाडलें. पूण एकलो म्हण नितीवंत जालो गी. कोणायकी नितीवंत जावंक जायना. देवाक मानवंक जावना.
कित्याक तांचो आत्मो सारको आसलो पूण तांची कूड अस्कत जाल्यान कोणाकच ते नियमां पाळूंक जावनात. जाली गी एकलो म्हणे नियमां पाळुलो परमेसलो पाळुलो आसा गी तुमी सांगा सांगा असल्यार सांगा. ना म्हणटा कोणी ना म्हणटा वय मो कोणाय कितें पाळूंक जावना. धर्मशास्त्री पाळूंक जावना, नियमी पाळूंक जावना, उपदेशी पाळूंक जावना. कित्याक तांच्या कुडीन तांकां पाळूंक सोडिना. पूण आतां पाटियो हांगा म्हणटा म्हजो नितीवंत मनीस भावार्थान जियेतलो तर नितीवंत कोण आयकुया आमी. म्हजो नितीवंत मनीस म्हजो नितीवंत मनीस भावार्थान जियेतलो. आतां तुमी सांगा तुमी नितीवंत गी पळय एकला नाही म्हणलें. बाकी आसले सांगा तुमी नितीवंत गी कशें तुमी नितीवंत जातात. कशें आमी नितीवंत जाता पळया. आतां हांव म्हाका म्हणटा हांव नितीवंत. पयलें परण्या सल्ल्यांत लोक नितीवंत न्हय. आतां आमकां नितीवंत केलां. कोणें नितीवंत केलां. कशें केलां. म्हजो बापाय म्हज्या पातकां खातीर कुर्सार मेला. ताणें रगत वारयलां. म्हज्या पाताक धुवन काडलां देखून हांव नितीवंत. हें तूं सत मानताय जाल्यार तूं कोण. म्हज्या बापायन म्हज्या पाताक काडलां. म्हजो बापाय म्हज्या खातीर कुर्सार मेला. ताणें म्हज्या पाताक धुवन काडलां आनी देवा लागीं मेळचें परत लागीं मेळचो संबंध करून जोडणी लागीं दिवना. आमी सगळे हांगा आसले नितीवंत. हें तुमी सत मानता जाल्यार मात्र नितीवंत. म्हज्या खातीर म्हजो जेजू मेला ताणें पाताक काडलां म्हूण तूं सत मानताय जाल्यार तूं नितीवंत. ना जाल्यार परना सल्ल्या बरी आमी कांय सांगाचें पडटलें. कोणी नितीवंत म्हणलोच ना म्हणून. आतां सांगा नितीवंत वैगिनी आमी नितीवंत मगळ बाबा भयण्यानो. देखून विश्वास पळया. खाली विश्वास दवरिल्ल्या वरवीं आमी देवाचेर विश्वास दवरल्या वरवीं आमी नितीवंत जायना. देवाची नीत कितें आसा तें तुवें सत मानिची. देवाची नीत कोणा मुखांतर केली. जेजू मुखांतर. जेजून तुज्यान म्हज्या पातकाक कितें केलें रगत वारयलें. आतां सांगा आमी कोण नितीवंत. कोणें केलें. कशें केलें. पाताक धुवन काडलें आनी भावार्थांत हाडलें. आज आमी भावार्थे म्हणटा. आनी नितीवंताक मात्र भावार्थान जियोंक जाता. हें सत मानल्याक मात्र भावार्थान जियोंक जाता. संवसारी मनशाक भावार्थान जियोंक केदींच जायना. कित्याक म्हळ्यार विश्वास देवाचेर सैतानाक आसा म्हणटा. आयका जाकोबाचे पत्रावस्वर 2:19 ओळ जेम्स चॅप्टर 2:19 सैतानी देव आसा म्हणून विश्वास दवरता तोय भियेता आनी थरथरता म्हणटा. एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय मो. एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय मो. भोव बरें. भोव बरें. देव सरी ते सत मानतात. आमी ताज्या पक्षेची पळया. हांगा देवाचें जर कशें म्हणटा पळय. तूं कशें सत मानताय भियेताय तशें तोय सत मानता तोय भियेता काय. आतां ताज्या आनी आमच्या विश्वासाक फरक आसा की ना. देवसराच्या विश्वासाक आनी म्हज्या विश्वासाक फरक आसा की ना. कसलो फरक आसा सांगा पळया. अळे आमी विश्वासी रावन सरकार वशेत वय मो. ताणें विश्वासी रावन सरकार वचोंक जाताय परतून. हो फरक ताका आनी तुका. आमी सरकार वशेत. आमचो विश्वास आमकां सरकार व्हरता बापा लागीं. पूण ताजो विश्वास ताजी भिरांत परत केदार ताका सरकार वरिना. त्या महिमेन ताका भागीदार करिना. कित्याक देवान ताजे खातीर कितें केलां. हेमकोंड केला. देवान आमच्या खातीर कितें केलां. भावार्थ्या खातीर सर्ग केला. ताजे खातीर हेमकोंड केला. तो भिवच्या वेळार भिवना. मान दिवच्या वेळार दिवना. देखून आतां दिल्यार कांय फायदो ना म्हणटा. आतां तुमी पुरा जल्मोन आयिल्ली वय मू. ह्या संवसारांत पुरा जल्मोनूच आयिल्ली चडावत वय मू. वय की न्ही. जल्म नासतना एकलो आयला खंय कोण तो काय म्हणटा. जेजू जल्मोन हांगार मरे उदेशी तोय जल्मोन आयला. सैतान जल्मा लागीं ताका देवान कोंट मारून सकला घाल्लो. किक्क मारून सकला घाल्लो. तो जल्मोना. कशें घाल्लो ताका सगळीं सांगा. खोंट मारून घाल्लो म्हण सगळा. ताका लात मारून सकला घाल्लो म्हणा. हां केदळा सांगाची हांव जल्माला सैताना तूं जल्म नाही तुका लात मारून लोटून घाल्लो हांगा म्हणून. ताका सकला गेली जे केदाळा रे. ताका माडयते रावायची. ताका गुड्डयते रावायची. ताका हीन करते रावायचे उतरांनीच. देखून हांवें एक पटी सांगलें शिकवण्यात एक एकल्यांनी थोडी डीपी घालता. जेजू आनी सैतान सांगाता म्हणून ते घालें पंजा अशें पंजा लडचें म्हणटात पळय. ते घाल ते घाली नाकात म्हणून. कित्याक म्हळ्यार सैतान जेजू सांगाता पंजा लडोवंक योग्य ना. ताजें बळ मोडलां. ताजें पेंकाट मोडलां. ताका सत्यानाश केला. ताका चरित्रहीन केला. ताजी चरित्रच काण सोडला. देखून मोगाळ भावा भयणीनो भिरांत ताकाय आसा. ताकाय विश्वास आसा. पूण ताजी भिरांत ताजो विश्वास ताका सर्ग जोडून दिना. तुजो आनी म्हजो विश्वास आमचो विश्वास आमकां सर्ग जोडून दिता. आतां भावार्थी मनीस कश्ट काडूंक तयार आसा की ना. दूख बगूंक तयार आसा की ना. संवसारांत कितेंय मेळ्ळ्यार सोसूंक तयार आसता की ना. असल्यार मात्र तो भावार्थी.
ओ त्या भयणीन कितेंय म्हणलें त्या भावान कितेंय म्हणलें पाद्र्या बान शिकोवण्यार तशें सांगचें की मुस्कार बावल्ली बावाडते गी सांगा म्हाका बावाडत्या काय फरक ताका तिदवितना ताका बेश्टयतना ताका कश्ट येतना भावाडते मनशाक फरक पडना जाकोबाचे पत्र वसवरी 1:12 वेळ आमी आयकूया जेम्स चॅप्टर 1:12 आमी निजाय की भावाडती केदाळा पळोवया कष्टांच्या वेळी दृढ रावता कष्टांच्या वेळार दृढ रावता तो मनीस बागीस सई कोण भागी कष्ट आयल्या वेळार धांवतलो आता कष्ट 2 तरांचे आसात न्ही गे संवसारा खातीर गाडये खातीर घरा बांदचे खातीर लोन काडणं भुरग्यांक शिकोवच्या खातीर लोन काडणं परगांवांक धाडूंक असले कश्टांत पडलेली जायते आसात ते कश्ट गी ते कष्ट नाही एक कष्ट देवाच्या राजा खातीर काडताय स्वार्थे खातीर काडताय अनेकल्याक देवाची वळख दिवच्या खातीर काडताय जाल्यार हे कष्ट मोगाळ बाबा भयण्यानो हे संवसारी कष्ट नाही आत्मीक कष्ट पूण संवसारी रितीन तुमकां सांगचें जाल्यार पळया आतां संवसारी रितीन पयलें सांगता हांव आतां ही भुरगीं आमची मेडिकल जॉयन करतात इंजिनियरींग जॉयन करतात या इस्रो कॉलेज जॉयन करतात फस्ट इयर कश्ट गी सूख तांकां भारी कश्ट फस्ट इयर अनिशा एजंट आसा BDS जॉयन केला ताणें फस्ट इयर जालें सेकंड इयर आतां आसा तें फस्ट इयरांत 100 भुरगीं आसलीं ताजें सांगाता कितलीं 100 भुरगीं आतां सेकंड इयरांत खाली 94 भुरगीं आसात कित्याक 94 भुरगीं आसात सांगा 5 जाणां सोण गेलीं कश्ट जाता आमकां जायना एग्जामान फेल जालीं सोण गेलीं 6व्यान सुसायड करून घेतलें जायना म्हणून कित्याक म्हळ्यार तो भुरगो ताच्या मर्जेन इल्लो न्हय की आवय बापान जबरदस्ती 3 डॉक्टर देखून भुरगो डॉक्टर जाय जे म्हणून धाडिल्लें ताका खुशी नातली ताणें सुसायड करून घेतलें आतां खाली 94 भुरगीं आसात पयलें वर्स कश्टच मोगाळ भावा भयण्यानो संवसारी जिणेंत ती कश्ट आतां तुमकांय भावार्थी जिणेंत पयल्यांक येताना कश्ट वयगी न्ही कश्टच बेजार करिनाकात आतां फाटल्या दिसांनी रिक्षान भावान आमचे एक 4-5 शिकोवणे दिले वयमू थोड्या हांगा आयकतल्यांनीच म्हाका सांगलें ब्रदर काळजांत हात घालून उलयता न्ही गी जाता गी पाळोवंक पाळयेत गी आमी तें जाता गी ब्रदर जियोंक म्हणटाना हांवें सांगलें सगळ्यांक जायना भावार्थ्यांक मात्र जाता हांगा तुमी येतात पळया तुमकां सगळ्यांक ताजे उतार पाळोवंक जावचें ना भावार्थ्यांक पाळोवंक खंडीत जातलें मोगाळ भावडीनो हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आतां तुमी 15-20 वर्सां तावन फादर जेरीक आयकोन आसात वयमू तांचे शिकोवणे आयकोन आसात वयमू तांणी दिवचें उतर तुमकां कश्ट जाता कितें पाळोवंक खंडीत ना आतां आयल्यांत पळया 1-2 वर्सां तावन कोण आयल्यांत पळय तांकां खंडीत कश्ट जातले मोगाळ बाबडीनो आयकतना समजोवचेंच ना कित्याक आमी रिती रिवाजींत संवसारांत पुरो आसल्ल्यांक आमकां समजता की कुडले मानून घेवंक जायना पूण तुमकां 15-20 वर्सां जाल्ल्यांक कश्ट मारता की तुमकां कश्ट मारता जाल्यार तुमी आणखी भावार्थांत नात तुमी आणखी भावार्थांत नात म्हणचो अर्थ मोगाळ भावा भयण्यानो देखून हांवें पयलेंच म्हणलें आमी दिसान दीस भावार्थाच्या पावंड्यांत चडाजी की देवाजी भावार्थी मनीस कश्टांचेर जैत व्हरता की व्हरिना उडोवलं तुमी आयकलें न्ही गे 3 दाखले हांवें दिले तुमकां दानियल प्रवादी शिवांच्या दोलींत उरलो की भायर आयलो जोना प्रवादी मासल्याच्या पोटांत उरलो की भायर आयलो घेवना लाजार फोंडांत उरलो की भायर आयलो भावार्थी मनीस फोंडांत उरना तो भायर येता तेका मरण कश्ट न्ही मरण तेका कांयच करूंक शकना कुडीक मात्र मोगाळ भावबडीनो मरण आत्म्याक मरण आसा गी ना देखून कसले कश्ट संवसारी कश्ट काडटले मुख जाण आसात वय ते कश्ट न्ही भावार्था खातीर देवाच्या राजा खातीर कोणाकी देवाची वळख मेळा जी हांवें देवा खातीर दान दिजी देवाक मान करी जी देवाच्या उतराक पाळो दिजी जायत्यांकी हाडी जी जायत्यांकी सुवार्ता मेळा जी असल्या कश्टांत तूं आसाय जाल्यार खंडीत मोगाळ भावाबडी तुमी भिवचे नाका परत्यान आयका ती वळ 12 परत्यान वाचबे कष्टांच्या वेळी दृढ रावता कष्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीच सै ताची वरवणी जातच आपलो मोग करतल्या देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो इस्काला भुरग्यांक परीक्षा आसा गी ना पळया परीक्षा जाता वर एक पुरा भुरगीं एकच लॅक वाचतात आयकतात बरयतात म्हण चिंतात वय गी न्ही परीक्षा जात्यार कळटा कोणें चीत दिवन आयकलां कोणें सारकें आयकलां आनी कोणें कितलें जोड घेतलां म्हण कळटा की कळना त्या दळा कळटा परीक्षा जावच्या पयलें पुरो सांगतात हांवें फस्ट रँक म्हणून परीक्षा जात्यारच कळटा कितले रँक म्हणून हांगाय म्हणटा पयली वारवणी जातली कितें जातलें वारवणी जातली परीक्षा जातली त्या परीक्षेंत तुका कळटलें कस तूं पास गी फेल गी म्हणून आनी ही वरवणी जाताना जायतीं पाट घालतात आनी वेतात मोगाळ भाव भयण्यो जेजू क्रिस्ताक पाट घालून वचोनात गी
न्ही ही शिकवण कितें जाली विचित्र न्ही विचित्र न्ही ही कठीण जाली विपरीत जाली ही आमकां पाळूंक ह्यो फाटला करूंक जायना सोण गेले तांकांय पळया जेजून आजापा केली विस्मिता केली जेवंक दिलें पाटी फाटल्यान पाटी आसले जेदना भावार्था विशयांत उलयलो आत्म्याच्या बाच्याव्या विशयांत उलयलो तो सोण गेलो लोक देखून मोगाळ बाबडीन आमी कश्ट येताना सोण गेल्यार आमी नाच जाता म्हणटा हिब्रूज चॅप्टर 10:39 ऐका हेब्रांक बरयलें 15:10-9 आमी पाटी सरल्यार नाच जाता म्हणटा पूण तुमी पाटींसर नाच जातल्या भितरली न्हय तुमी पाटींसर नाच जातल्या भितरली न्हय बागार भावडतासून आत्म्याचे तारण जोन घेतले मदली कुशीन बसल्या की सर नाच जावचो की कसलो इरादो विचार नाच जाता की बाचाव जाता की सर नाच जाता खंय गे नांगी आज आमी कित्याक रेतेरे गायल्या नाच जावंक गी न्हय बाचावी जोडूंक ह्या भावार्थांत जियोंक पळया दुबय गेला पाटी येतात गी येनात कतार गेल्यार इस्रायल गेल्यार अमेरिकाचे उरेक आयल्यात वय मू पाटी आयल्यात पाटी येवंक आसा की ना तशेंच अमेरिका गेला पाटी येता दुबय गेला पाटी येता कुवेट गेला पाटी येता आमी आतां पाटी वचोंक आसा की ना तेज्या पयले तुमी पाटी वचनाकात म्हणटा वचोंक आसा आमी म्हणटा न्ही वचोंक आसा म्हाका वचोंक आसा वचोंक आसा म्हाका वचोंक आसा वचोंक आसा म्हाका वचोंक आसा वचोंक आसा एक दिसा कैके दाळा ते हांव नेणा खंयच्या घडये तें कोण जाणा धाडलेल्यान म्हाका ये म्हणून आपयल्या तेदना धाडलेल्यान म्हाका ये म्हणून आपयतलो भियेनाकात सोंसणीकेन राखून रावा पाटी सरनाकात म्हणटा पाटी सरल्यार नाच जातलो म्हणटा पूण आमी नाच जावच्या भितरली देखून देवान आज तुका आनी म्हाका आपोवणें दिला कित्याक बाचाव जावंक ही बाचावी जोडूंक तुका आनी म्हाका आपोवणें दिला मोगाळ भाव भयणीनो नाच जावचें जाल्यार देव आमकां संवसारांत सोण सोडता आसलो वय गे न्हय सोण सोडता आसलो जायत्यांक ताणें सोण सोडला वसा पूण आमकां सोण सोडूं ना आमकां हाडलां पाटी हाडलां कित्याक आमी नाच जावची न्हय गलातकारांक बरयलें 15:3-11 वळयका नियमां पाळून आमी नितीवंत जायना म्हणटा देवाचें उतर गलेशियन चॅप्टर 3:11 वाच कोणूच नियमशास्त्र वरवीं देवा हुजीर नितीवंत जायना म्हण स्पश्ट जाता कित्याक नितीवंत मनीस बावडतान जियेता पळया नियमां पाळून आमी नितीवंत जायना कोणी म्हणे जाल्ले आसात की बायबलांत ना कोणीय जावनात जायत्यांनी नियमां पाळूंक प्रयत्न केले कोणी नितीवंत जावनात कित्याक नियमां पाळून एक मनीस नितीवंत जायना म्हणटा कशें आमी नितीवंत जाता भावार्था वरवीं आमी नितीवंत जाता भावार्थ कोणाचेर बापान ताज्या पुताक धाडलां त्या पुतान म्हज्या पातका खातीर रगत वरयलां आनी म्हज्या पाताक धुवन काडलां म्हाका नितळ केलां हांव नितीवंत जाला म्हणचो मनीस मात्र मोगाळ बाबडीनो नितीवंत नियमां तुमी कितलींय पाळा त्या वरवीं आमी नितीवंत जायना म्हणटा कितली नियमां पळा आतां तुमी जाणात न्ही तो कुंभमेळा म्हूण जालो वय मू कितले 66 कोटी जाणां गेले खंय कितले कोटी 66 कोटी गेले खंय तातूंत तुमी चिंती नाकात खाली हिंदुवांचेच म्हण थोडे लिपोन लिपोन क्रिस्तांवांचे गेल्यात मुस्लिमांचेय गेल्यात कळिताय तुमकां लिपोन लिपोन मुस्लिमांचेय गेल्यात क्रिस्तांवांचेय गेल्या खंय म्हळ्यार नितळ जाल्यार आमी जावं दी म्हणून जातात की सांगा न्ही ते वेतेल्यांक ताणींच एक उतार दिला थंय ताणींच दिला गंगा सिर्फ शरीर का पाप धोती है लेकिन ईश्वर का वचन पाप धोता है उदक आमचे पाताक धुवन काडिना जेजू क्रिस्ताचें उतर आनी रगत मात्र आमचे पाताक धुवन खंयच्यानय दसून बुडा कांय फायदो ना म्हणटा कांय फायदो ना देखून मोगाळ बाबडीन आमचे धर्म आसा समाज आसा आमकां नियमां पाळा म्हणून भर घालता वय मू ओके जर त्या नियमां पाळले आमी नितीवंत जाता जाल्यार पाळी येत आसले वय मू देवाचे उतर सतगी फोटी देवाचें उतरच म्हणटा तूं नियमां पाळिल्ल्या वरवीं नितीवंत जायनाय म्हणटा जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवर तूं नितीवंत जाताय देवाच्या कार्याचेर तूं भावार्थ दवर तूं नितीवंत जाताय 1 John chapter 2:29 ऐका कोण नितीवंत जो आमचें पयलें पत्र 3 न्ही 2:29 वाच 2:29 देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात वय जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय पयले तुमी सांगा देव नितीवंत वय गी तो नीत आदारता वय मू नीत करता वय मू
तर आम्ही नितीवंत जावंक शकता खंय केदाळा बाय सॉरी परत्यान वाच देव नितीवंत म्हूण तुम्ही जाणात देव नितीवंत म्हूण तुम्ही जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हरी एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय. देवाची नीत कोण स्वामी जेजू क्रिस्त ताणें नीत संसाराची कोणा मुखांतर केला आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर केला सडवण दिला सुटका दिला ती नीत तूं मानून घेताय जाल्यार तूं कोण हांव कोण नितीवंत. आमी म्हणटा न्ही मोजे खातीर मोजे पासत मोजो जेजू कुरसार मेलो पातका खातीर रगत वारून म्हाका ताणे बचाव केलो पातका खातीर रगत वारून म्हाका ताणे. ही देवाची नीत देव नितीवंत आनी ही देवाची नीत जेजू क्रिस्ता मुखांतर सगळ्या संसाराच्या ताणें नीत केली पाताक धुवन काडलें. हें तूं सत मानता जाल्यार तूं आनी हांव नितीवंत. खंयच्याय नियमाच्या अंडार नियमाच्या अधीन आमी हें नांव कित्याक नियमा वरवीं आमी नितीवंत जायना म्हणटा देवाचें उतर. जायतो लोक नियमां पाळनासा संवसारांत पूण तांकां ती सताची समजणी ना मोगाळ बाबणे पूण तुका आनी म्हाका आसा गी ना आमकां देवान समजणी दिला गी ना. जेजून म्हणलें न्ही की तुमी सत जाणां जातल्यात आनी तें सत तुमकां नियम आमकां सुटका दिना सत आमकां सुटका दिता धर्म आमकां सुटका दिना. आमी क्रिस्तांव जातीचे देखून आमकां सुटका ना आमी रोमन कॅथोलीक देखून आमकां सुटका ना. आमी जेजू क्रिस्ताचेर भरवसो दवरतना ताच्या बलिदानाचो उगडास काण तूं जियेतना ताका अर्गां दितना होगलाप दितना तें मानून घेतना तूं आनी हांव नितीवंत मोगाळ भाव भयणीनो. रोमाकारांक बरयलें 15:1-17 वळयका रोमन चॅप्टर 1:17 तो नित्यवंत मनीस उपरांत भावार्थांतच देवाक खुशी करची जिणी मात्र जियेता. ऐका कित्याक सुरू तो नकेर पर्यंत हां. भावार्थ मरिफात देवाची नीत मनशाक कशी लाभता तें हे सुवार्ते वरवीं उगडापें केलां. हां जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा हां नितीवंत मनीस भावार्थ मरिफात जियोंक पावतलो. कसो जियेता नित्यवंत मनीस कसो जियेता देवाक खुशी करीचे देवाक अर्गां दिजे देवाक महिमा दिजे देवाक मानवचें करीजे तशें मात्र तो जियेता नित्यवंत मनीस. देखून तुकाच तुवें म्हाकाच हांवें चिंतीचें आमी नितीवंत वय गी हांव भावार्थांत आसां गी नितीवंतपणाची कार्यां म्हजे थंय जातात गी. आज हे सवाल तुका आनी म्हाका आमीच घालूंक आसा. खंडीत ह्या संवसारांत हांव भावार्थांत जियेता गी देवाक मानवचें हांव आदार नासां गी म्हणून. हांगा देवाचें उतर म्हणटा जर तूं नितीवंत खंडीत तूं देवाक मानवताय मेसवताय म्हणटा. हबक्कूक चॅप्टर 2:4 वाच हबक्कूक चॅप्टर 2:4 वाच. पळय जो मनीस प्रामाणीक न्ही तो नंस जातलो पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणा वरवीं जियेतलो. थोडे तुमी जाणात संवसारांत देवान सगळ्यांक दिला वय मू कांय तरी दिलां गी दिवना थोड्यांक तांकी वर्तें दिलां वय मू वय की न्ही. आतां म्हज्या विशयान सांगता हांव हांगा तुमकां इतल्या लोकांक देवाचें उतर दिवंक हांव खंडीत फावो न्ही. देवान हें देणें म्हाका तांकी वर्तें दिलां म्हज्या आमी ताका विश्वासी रावची गी नाका ताका अर्गां दिजे गी नाका. जर हांव गरवी हांकारी जालो जाल्यार कशें जायत म्हज्या देवाक म्हज्या सोम्यांक म्हज्या तांकी वर्तें ताणें म्हाका दिलां एका हांव फावो न्ही. तुमी जायत्यांक आसा तुमच्या तांकी वर्तें ताणें दिलां गी दिवना. तुमच्या लागीं इतली ग्रेस्काय आसा त्या तितलें शिकप तुमकां आसा गी त्या शिकपा परस वर्ती ग्रेस्काय ताणें तुमकां दिला. या तुमच्या लागीं असाध्य म्हणलेलीं कामां ताणें केल्यांत जाल्यार हांगा थोडे मनीस तुमी जाणात गरवी आसात वय मू हंकारी आसात म्हज्या शिकपा वरवीं म्हज्या जाणवया वरवीं म्हज्या बोळा वरवीं हांवें केलें म्हणून ते मनीस देवाक मानवना म्हणटा. आतां भावार्थी कोण सोम्या सगळें तुज्या कुरपे वरवीं जालां तुज्या दाना वरवीं जालां तुज्या दये वरवीं जालां म्हणून परत परत तो सोम्यांच्या पांयां तळा येता सोम्यांक अर्गां दिता होगलाप दिता महिमा दिता. तो भावार्थी मनीस ताचे उपकार वळखून घेता देवा मुखार तो गरवी जायना. देखून हांगा म्हणटा प्रामाणीक मनीस म्हळ्यार सगळें म्हाका देवान दिलां सोम्यान दिलां म्हणून तो पातये येतलो मात्र ताका कांय हांगा प्रॉब्लेम नात. पूण गरवी आनी हंकारी जाताना आमी जियोंक सकाना म्हणटा. पळया ह्या इंडिया गव्हर्मेंटान फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आसूंक पुरो पेंग्वीन हाडलेले इंडिया गव्हर्मेंटान पेंग्वीन हाडले. निजाकी पेंग्वीन खंयची येतात न्ही गी बर्फी गांवांत आयस तांकां जाय जी आयसांत मात्र ते जियेतात. इंडियांत हाडल्या आर्टिफिशियल क्लायमेट करून तांणी दवरलें त्या आर्टिफिशियल क्लायमेटांत ते जियेतात गी पेंग्वीन ते जायते मरण गेले. हांव कित्याक सांगता की म्हणल्यार आतां आमची कूड जिवंत उराची जाल्यार आमकां खाण जेवण जाय की नाका वेळार खाण जेवण जाय पिवण जाय न्हीद जाय पुरा वेळार जाय जे वय मू त्या जाल्यार मात्र आमी कुडीन जियेता वय मू. त्याच प्रमाणे तुजो आनी म्हजो आत्मो जियेची जाल्यार कितें कशें जियेता आमी त्या देवाक विश्वासी रावाजी. सगळें बरेंपण कोणांत हांव आयलां म्हज्या सोम्यांत हांव आयलां. प्रामाणीक मनीस कोण
सगळें तो सोम्यांचेर घालता बरेपण आनी चूक जाल्ली तो आपणाचेर घालता. म्हज्या चुकी वरवीं हांव पडला, म्हज्या चुकी वरवीं आज हांव सकला बसला, म्हज्या चुकी वरवीं आज हांव गरीब जाला म्हूण तो आपणाचेर घालता चुकी. आनी बरेपण सगळें कोणाचेर घालता? सगळ्या सोम्यांचेर. हर एक देणी दाना ताणें दिल्यांत भावार्थी मनीस विश्वासी मनीस हे उपकार दवरता ताच्या वरवीं जियेता. देव आमचे लागीं कांय आशेना मोगाळ भाव भयणीनो. कितें आशेता तो? कालतेपणान तुवें आनी हांवें जियेची, ताका अर्गां दिवची, ताका होगळाप दिवची, ताका स्तुती करीची आनी ताका वळखाची. इतलेंच देव आमचें तें आशेता वय मू. तो चडीत आशेता की चडीत कांय तो आशेना. मात्र न्ही आमची दिश्ट ताजेर आसाची म्हणटा हरी एक घडी. कोणाचेर आसाची? भावार्थी मनशाक देवाच्या पांयां दळा सुटका आसा. भावार्थी मनीस देवाक सोदून येता. भावार्थी मनीस ताका अर्गां स्तुती उपकार स्तुती भेटयता. सोम्या सगळें तुज्या वरवीं जालां. तो प्रामाणीक मनीस देवा वरवीं सगळें जालां म्हणटलो. आज हांव हांगा उबो आसा ताज्या कुरपे वरवीं. तुमी हांगा बसून आसा ताज्या कुरपे दये वरवीं. कित्याक राती न्हिदुल्लो कितलोसो लोक उठोना जावंक पुरो वय मू. कितल्या जाणांची सायड गेला जावंक पुरो. फाटल्या दिसांनी आमकां असो खबर मेळ्ळी आमच्याच कुटुंबांतली एक भयण म्हाका आतां वता आरू चलतात. त्या भयणी खाली 35 वर्सांच्या प्रायरच पुरा कितें जालें तिका खाली स्ट्रोक आयले आनी सायड गेली, मुल्यार पडली, मातने अंतरली. 30 आनी 5 वर्सांच्या प्रायर. हांवें तिका पळय कित्याक हांव सांगता की म्हणल्यार हांवें एक पडी तिका सांगलें, अळे भाये देवाचें उतर आयकूंक ये, रेतेरीक ये, मागण्यांक ये म्हणटाना ना ना तशें म्हळ्यार कितें करता की मनीस म्हळ्यार अशें आमी भावार्था भशेन उलयतना तांचे शिकाप, तांची सोबाय, तांची जाणवाय मुखार दवरता. पूण आतां म्हाका कळ्ळें तिजी सोबाय, तिजी जाणवाय, तिजें शिकाप तिका राखोवंक सकाना. म्हजो भावार्थ म्हाका राखोवंक सकला पळय. आज आमकां राखता भावार्थ, न्हय आमचें शिकाप, न्हय आमची जाणवाय, न्हय आमची ग्रेस्त आमकां राखोवंक सकाना. ह्या भावार्थान जी येताना मोगाळ बाबडीनो आमकां एकच खुशी, देवाक खुशी करीची, ताका मानवचें करीची, ताका मेसवचें करीची. जावं पळय म्हजें काम येलें कुशीन आसूं दी, म्हजें कुटुंबाचें काम फाल्यां करया. हे आमचो मनोभाव येता भावार्थी मनशाक. खरी एका रितीन ताजेर दिश्ट घालीची म्हणटा. गणन शास्त्र वसवर 21-8 वळायका बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 21 इस्रायल परजेक एक घडीत जाता मैजे मुखांतर आयकावया आमी. गणनाचो बूक वसवर 20 आनी 8 वळ वाच. आनी सर्वस्परान मैजेक म्हळें एक पितूळचो सोरोप कर. एका पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. एका खांब्यार उबार. सोरोप साबलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वंचतली. पळय न्ही इस्रायल पर्जा त्या इजिप्ताच्या गांवांत गुलामपणान आसता. तांकां कश्ट आयले वय मू, विघ्न अनवार आयले वय मू. सोरोप चाबले, जैतो लोक दिसाक मेलो, मरण पावलो. देवानच एक वाटुक्ती केली ताज्या प्रवाद्या मुखांतर. कितें केलें? एक पितूळचो सोरोप कर आनी खांब्यार उबार. आनी कोणाक कश्ट आयल्यात तांणी दिश्ट कोणाचेर घालीचे? त्या पितूळच्या. आतां नव्या सोल्ल्यांत आमी येताना हेंचें दृश्य तुमी सांगा कशें आसा? पळया त्या रुखाच्या खांब्यार कोण उमकळता? स्वामी जेजू क्रिस्त उमकळ्ळा तुज्या आनी म्हज्या पत्काच्या बलिदाना खातीर. तर आमची दिश्ट आमी कोणाचेर घालीची? ह्या संवसारांत कश्ट, दूख, विघ्न, अनवारां, विरोध आयला जाल्यार तुजी दिश्ट त्या जेजूचेर घाल आनी तुका कितें मेळटा? सुटका मेळटा. इस्रायल परजेक पितूळचो सोरोप, पूण तुका आनी म्हाका मोगाळ बाबडीनो तो स्वामी जेजू क्रिस्त सुटका सोडवून आनी जैत घेवन आयला. ताका उलो मारा, ताका लागीं सरा. ताजो शिश्य जाकोब म्हणटा न्ही देवाक तुमी लागीं सरा आनी देवसाराक तुमी आड्रवा. कितले आमी देवाक लागीं सरता पळय संवसाराचो वायट काळोख कश्ट कितें जाता ते आपापी नपय जाता, आपापी पयस जाता. आमी मागाचें म्हणून ना, तुमी कितें मागची गरज ना, खाली तुमी देवाक लागीं सरा, ताका महिमा दिया, ताजें उतर आयकोनचें चड करा. पळया कशें तुमचे कश्ट पाटीन जातात. पळया जातात की जायनात? तुमचे जालात की जावनात? म्हजे जालात सगळें बरें, पण म्हाकाच जाता गी, तुमकां म्हणी जायना गी. कुशीन बसला जर कांय बरेंपण जालां गी सर येवन जावना खंय पळयांत हांव हें नाका म्हण जायना जाल्यार मात्र ये म्हूण. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. भावार्थांत आसात गी. आतां की करून पळोवया आनी जेजू क्रिस्त ताजो पवित्र आत्मोच आमकां आदार दितलो. आनी खंडीत मोगाळ भावबडीनो भावार्थांत जी येतना आमी पाटी सराना, आमी नाश जायना. जिवीत तुज्या आनी म्हजे खातीर जेजून तयार दवरला. तेंचो जिवीत जोडूंक तो आमकां फावो करतलो. हे भाग आमकां हर एकल्यांक तो दिवन दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.